like, subscribe and get notified. The Tilamol to Kevona road has become nearly non-commutable due to the presence of numerous potholes, posing a serious risk to commuters and daily travelers. Despite repeated complaints, no concrete action has been taken by the concerned authorities to repair the road. In a unique and symbolic form of protest, residents of Shirvoi have planted banana trees in the potholes to draw attention to the dangerous condition of the road and the apathy shown by the administration. हांव आसा तिळामोळ टू जो केवणा वयता रस्त्यार आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता जे रस्त्यार खड्डे पडलेले आसा हे खड्ड्यांनी लोकांनी जे स्थानिक लोक आसा तेणी हे केळी रोयल्ली आसा झाड रोयल्ले आसा आतां हांगा खंय तरी दिसून येता की सरकार जे सिस्टम आसा ही फेल जाल्ली आसा म्हणून हे लोकांक अशे रस्त्यार येवन आपलो जो निषेध आसा आपलो जो राग आसा हो दाखोवपाक पडटा आतां पळयात जे खड्डे आसा कितले म्हयने जाले म्हणपाक शकता जेन्ना पावस सुरू जाल्लो तेन्ना हे खड्डे पडलेले ते मातशें सुद्दां पुरोवपाचें काम जे आसा अजून पर्यंत प्रशासन करना आतां केवणा पळोवपाक गेले जाल्यार थंय सगळे खड्डे पडोन सगळे रस्तो गायब जाल्लो आसा सगळे उदक जे आसा सगळे खड्ड्यांनी भरलेल्या कारणान थंय कितलेशेच लोक पडटा कितले 3 न्यूज केल्यो थंयच्यो तरी सुद्दां जे प्रशासन आसा ते अजून पर्यंत थंय पावना थंय कवर घालपाचें काम जायना मागीर अशे सगळे आतां पळोवंक शकता अशे हे सगळे लोकांक हे रस्त्यार येवन आपलो जो राग आसा दाखोवपाक पडटा आतां जे हांगा 2 आमदार लागता हे थोडो भाग आसा तो कुर्चड्यार पडटा आनी जो केवणा भाग आसा तो सांग्यार पडटा आतां हे स्थानीक जे आमदार आसा हे करता कितें लोकांनी तुमकां निवडून काडला कारण डेव्हलपमेंट करपा खातीर आतां तुमी समज लोकांची कागाळे आसा ते आयकोन घेनात जाल्यार लोकांनी हे अशें करपाचें नाल्यार कितें करपाचें सो आमदारांनी तशें जे PWD डिपार्टमेंट आसा तेणी जी लोकांच्यो कागाळ आसा ह्यो आयकोवपाची गरज आसा नाल्यार लोक असो आपलो निशेध जो आसा हो व्यक्त करतात हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.